अजय आयज तुम्ही प्रोटेस्ट करपाक पंचायतीच्या भायर बसलेले आहा तर हे तुमचे ते म्हणटाले पळय नेक्स्ट लेवल एज्युकेशन म्हणटा पळय तेच्या बाबतींत सांग. जशें की आमी सांगलेले तुमकां की हे आतां फुडें वचपाचें हे युद्ध ताकाच लागून आमी एक चक्रव्यूह रचलेलो आयज की आयज आमकां जाय आसलें की आमकां सरपंच आमचो मेळ्ळो आनी तेजें डिस्कशन जालें. जशें की सगळे जाणां म्हटलां की अशें आमी ताका काय करपाक येना जाल्यार ती एक मारूंक येना नाजाल्यार तशें काय करूंक येना. सो आमी डिसायड केलें की आयज पयलीं या म्हणून पळोवया आसा काय ना तो. सो मागीर डिसायड जालें की हांगाच बसपाचें जे पर्यंत तो येना. आनी आमचे थोडे डिमांड्स आहा सरपंच आनी पंचायत मंडळा कडेन की जी ऑक्टोबराची ग्रामसभा पेंडींग आहा ती ग्रामसभा पंचायतीन घेवची आनी ती घेयना जाल्यार जानेवारीची ग्रामसभा तरी घेवची. आनी जानेवारीची ग्रामसभा तुका ऑर्डिनरी घेवपाक जायना जाल्यार स्पेशल ग्रामसभा ह्याच एक मुद्द्याचेर घेवची. कित्याक आतां तुमी फोर्टनायट मिटींग फुडल्या विकान काडला, फुडल्या विकान फोर्टनायट मिटींग आहा. सो तेजेरूय आमचें लक्ष आहा. आनी ग्रामसभाचें रेजोल्युशन जी लेटस्ट सगळें डेवलपमेंट जाला, स्टे ऑर्डर, इलिगल कन्स्ट्रक्शन सगळें जें जाला, आमचो प्रोटेस्ट जाला ते नंतर जातकीर आमी एक रेजोल्युशन मांडून की हो स्क्रॅप करा प्रोजेक्ट्स आनी तुमी जे लायसन्स दिला ते रिवोक करा म्हणून हे दोन आमचे डिमांड्स आसा पंचायती कडेन आनी सरपंचा कडेन ते सांगपाक ताका येयल्ले. मात तो आजून आमकां अशें कळोन येयला की आयज पंचायतीन तो ना. सो आमी एक कॉल दिला विलेजरांक की फाल्यां हांगसर एक महा प्रोटेस्ट आमी करपाचें आहा, व्हडलो प्रोटेस्ट. सगळ्यांक ते आमी ऑफिशियली कॉल दिता की सगळ्यांनी येवचें. कित्याक आमी आयज ते अवेरनेसूय करतले, घराघरान भोंवन सांगतले आनी लोकूय आमकां विचारता बाबा तुमी आतां फुडें कितें करतले. आमी विचारया हेजे कोण कोण रिस्पॉन्सिबल आहा गव्हर्मेंट, सरपंच येयलो, मागीर बीजेपी झडपी येयली, MLAs येयलो, मिनिस्टर्स येयलो, सगळ्यांक आमी विचारया. सो तेजोच हो भाग आसा. आमी हांगा अचानक येयल्ले, कोणाक सांगूंक नासले. जशें की तुमकां खबर आहा 11:15 आमी डिसायड केलें चल या म्हणून आमी हांगा बसले. मागीर येवन सो आमी आतां लोकांकूय सांगला की हांगा तुमी येवचें म्हणून. तशें आमी सदांच थंय बसतात हांगा बसतले. फाल्यां आमी प्लॅन केला की हांगा व्हडलो एक प्रोटेस्ट करपाचो आनी निदर्शनां करपाची कशी हे जी गव्हर्मेंटाची इन्स्टिट्यूशन म्हणजे स्टॅट्युटरी इन्स्टिट्यूशन्स आसा ती एक गव्हर्मेंटाची डिपार्टमेंट कशें फंक्शन करता. सो तशें जावपाक जायना. कित्याक जेन्ना 73rd अमेंडमेंट म्हणटा आमी तेन्ना पंचायत इज अ सेपरेट इन्स्टिट्यूशन. ताका सेपरेट पावर्स आसता, सरपंच आसता, डेप्युटी सरपंच आसता, बाकीचे पंच मेंबर आसता, ग्रामसभा आसता, फोर्टनायट बॉडी मिटींग आसता, BDC आसता, BMC आसता. सगळे हे आसतना तिका आनी खंयचो डिपार्टमेंट आलोवंक इंटरफियर करूंक शकना. सो आमी पळयलां की बाकीच्या पंचायतींनी कशें जाता की डिपार्टमेंट्स नाजाल्यार मिनिस्टर कंट्रोल करता. जशें की TCP डिपार्टमेंट आमी पळयलें कशें ती म्हणटाली की आपल्या कडेन कांय रायट ना, सगळे मिनिस्टरा कडेन रायट आसा. सो हांगा तशें जावपाक जायना. पंचायतीन आपलो रोल, आपले पावर्स यूज करपाक जाय. सो आमी हो महायुद्धचे आयज एक आमची एक स्ट्रॅटेजी आसली हांगा येवपाची ती आमी पार केला. आनी असोच हो आमचो आयज दिसभर आमी हांगाच बसतले. आनी एक कॉल दिला सगळ्या चिमोलकारांक आनी बाकीचे लोकांक आमी तेजे पोस्टर्स बीन सगळे स्टेटमेंट्स बी आउट करतले की फाल्यां तुमी यो म्हणून. सांगया आमी आमची निदर्शनां करतले फाल्यां. तर कोण मेळोंक ना पंचायतीन सरपंच, डेप्युटी सरपंच, सेक्रेटरी कोणूच मेळोंक ना. सद्या आमी ऑफिशियली भितर वचोंक ना आजून. कित्याक आमी येवन डायरेक्ट हांगा बसले. मागीर ते आमी कितें केलें तें तुमकां खबर आसा. कित्याक आमी मागीर कितें जावंक शकता, बॅटॅक करूंक येयला ना कितें करूंक येयला तें आमकां खबर ना म्हणून आमी आजून भितर वचोंक ना. मात आमी जशें कळ्ळां की सरपंच तरी ना, सेक्रेटरी आसा काय ना आमकां तें खबर ना आजून. बाकीचे पंच मेंबर आमकां कोण दिसोंक ना. सो पळयता कशें कितें अपडेट त्या प्रमाणे आमी करतले. मात हो आमचो निश्चितपणे ठाम आसा. आयज ठाम आसा की आयज ना जाल्यार फाल्यां केन्ना तरी हे तांकां जाप दिवचीच पडटले. कित्याक 13 तारीख तेंच्यांनी फोर्टनायट मिटींगूय दवरलेली आसा. सो देर इज नो एस्केप रूट नाच तांकां. केन्ना ना केन्ना लोकांची कामां आसा ती मिटींगूच घेना तुमी कशें करतले. म्हणून आमकां दिसलें की आयज हांगा बसपाचें. 2 डिमांड आसा आमचो. एक ग्रामसभा पेंडींग आहा ती घेवची आनी जे टेक्निकल कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आहा ते पंचायत बॉडीन रिवोक करचे. हे आमचे 2 डिमांड पंचायती कडेन आसा. महा प्रोटेस्ट करता म्हणल्यार फाल्यां. तर ह्या महा प्रोटेस्टान म्हणल्यार तुमचें कितें रूप कितें आसतलें? रूप ते आमी आजून तुमकां एक्झॅक्टली काय सांगना. कित्याक मागीर सांगत जाल्यार अशेंच जाता तें मागीर पळयटा. सो मागीर आतां ते डेफिनेटली फाल्यां येवचे ना हे क्लियर आसा. जशें की अनावन्स केला. मात ते एक रुद्र स्वरूप फाल्यां घेतले. आमी लोकांक सांगतले आयज वचोन की जशें की मिटिंगेन येयल्ले 4 तारखेक मिटिंगेन येयले, आपलो राग दाखयलेले BJP गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट. सो फाल्यां आमी करतले. मागीर एक्झॅक्टली कितें करतले ते आमी सांगना. जशें की आयजूय तुमकां सांगून ऑन द स्पॉट आमी केले हे. सो ऑन द स्पॉट आमी केले. सो खरेंच चड लोक येतले फाल्यां अशी आमी खात्री आसा. आनी हे युद्ध महायुद्ध फुडेंच वयतले. दुसरी गजाल म्हणल्यार बाकीच्या डिपार्टमेंटांसून आजून आमकां कांयच अशें ऑफिशियली कांयच येवना, कोण मेळपाकूय येवना. मात लोक मेळपाक येवत आसा
आणि चिमोलकर सांचे पर्यंत तितून दनपार जावन खूब लोक मेळटा, जाणटी बायलां येता, भुरगे येता, ते चालूच आसा. सो लोकांक हें कळयलें आसा की हे BJP गव्हर्मेंट आमकां गोंयकारांक बारीक लोकांक त्रास करपाक लागलेले आसा. सो तेच्या खातीर आमी आमची चळवळ चालू आसा. सो हंगर स्ट्रायक कंटिन्यू आहा. सो तो हंगर स्ट्रायक आमी जशें की 4 तारीख सांगलें ते आतां मल्टिपल लोकेशनाचेर जातले, गव्हर्मेंटाच्या डिपार्टमेंटांनी जातले. सो गांवचे व्हडले सगळ्यांक डिपार्टमेंट आमकां लागता ते पंचायत, ताका सोडून आमी दुसरे कडेन वचूंक शकना. म्हणून आमी हो भाग आमी अनअनाउन्स आयज येयल्ले. सो फाल्यां अनाउन्स करून येतले आमी. सो प्रोटेस्ट कम इट विल बी हंगर स्ट्रायक. सो मेगा हंगर स्ट्रायक आनी मेगा प्रोटेस्ट फाल्यां आसतलो, सकाळीच्यान आसतलो. विश्वेश, तुम्ही हांगासर येयले आनी तुम्ही तुमच्या गांवांनी अशीच लढाई दिता आनी आयज चिंबोलकरांच्या बरोबर तुम्ही आहा, तो तुका कितें म्हणपाचें आहा? पयल्यान पयलीं म्हणल्यार चिंबोलकरांक वालोर आमी जाणा की कशें हे सरपंच आनी कितें कोणाच्या अंडर काम करता तेका तेंच सांगपाक सोदता. फाल्यां सकाळीं तुजी पार्टी खंयी आसूं, पूण ही जी हो लढाई आसा ही तुवें आपली समजोवपा जाय. कित्याक आयज हे लोक तुजे, हे गांवकार तुजे, पार्टी खंयच्या खंय आसतली. पार्टी आयज MLA एक कडेन आसता, फाल्यां दुसरे कडेन आसता, पूण हो चिंबोलचो गांव हो तुजो, तूं चिंबोल गांवचो सरपंच म्हणून तूं ही लढाई आपली समजोन त्या लोकां कडेन येवपा जाय. तो जेन्ना हांव येयलो तेन्ना माय म्हणटाली की आमी तुका कांयच करना म्हणून. कांय म्हणल्यार कांयच करना, तुका आमी माफी करता, तुका आमी हात लायना, घेराव घालना, कांय ना. आनी जर तुजे गांवा कडेन तूं येवपाक जर आयज भिता जाल्यार तुका भियोनूच दीस काडचे पडटले. आनी ही लढाई आसा तितून रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो हो तेंको आसतलोच आसतलो. आनी जसो अजयान म्हणलें की तेजो फुडलो मुखारलो स्टेप आसतलो तो एक्स्ट्रीम आसतलो. त्या स्टेपांनी आमी अजया बरोबर रावतले, कित्याक अजयान जें आमकां लागून सुद्दां केलां तें आमी जाणा. तसोच तो आपल्या गांवा लागून आयज फायट करता. पयरचो आमी जो प्रोटेस्ट पळयलो तेंच्यांनी चॅलेंज केल्ली की कोणूच मेजॉरिटी ना म्हणून, मेजॉरिटी दाखयली तेंकां. आनी ही मेजॉरिटी जी फुडें आतां जर हेंच तेंच्यांनी अशें कंटिन्यू जर दवरलें जाल्यार तुमकां पळचें पडटलें, हें शुअर आसा. म्हणून मागता तुमचे कडेन सरपंचा कडेन की तुवें आतां तुजे पंचायती भायरूच आसा, पंचायतीन येवपाक तरी तुवें भिवचो न्ही, जेणे करून तुका लोकूय मेळटले, हांगा लोकां कडेन उलोवपाक मेळटलें. तर विशेष आमी पळयता ही ग्रास रूट डेमोक्रेसी पंचायत म्हणटा आमी, आनी ती पॉलिटिकली कंट्रोल जाता. तर जेन्ना हे पॉलिटिकली कंट्रोल जाता तेन्ना सरपंच आसता पळय तो पॉलिटिकल पार्टीचे तेजे सायड घेवंक सोदता, म्हणजे लोकांची सायड घेयना. आतां चिमुला पयला पळय तेच भाशेन जालेलें आहा. तर हे कितलें सारकें आहा दिसता? तेजेरूच उलयता, तेच म्हणटा हांव जेन्ना स्टार्टींग तेच म्हणटालो की आयज हो गांव तुजो आसा, हो सरपंचाचो गांव. म्हणल्यार गांवचो जर आमी जर कंपेर करीत जाल्यार बापूय सरपंच, आनी तुका निवडून आयज रिप्रेझेंट करपा लागून दवरला हांगा हे पंचायतीन. तुजी 5 वर्सांची कारकीर्द, फाल्यां सकाळीं तुका कितें आसा तें गांवचेंच करपा जाय. तूं जर कितें हें करता जावं बरें वायट जाता तेन्ना तुजो वांगडा गांवूच रावतलें. खंयची तुजी पॉलिटिकल पार्टी जावं कोणी तुजे जे आयज तुजे लिडर म्हण तूं समजता ते स्वताचे पॉलिटिकल पार्टीचे जाले ना, ते तुजे केन्ना जातले. तुजो गांव हो तुजोच उरतलो. फाल्यां सकाळीं कितें बरें वायट जालें तेन्ना गांवूच तुजे बरोबर आसतलो. त्या लागून तुजे कडेन एक तेणें आतां तो विचार करपाची गरज येयल्या तेका. कित्याक मायन उदो म्हणलें की बाळबुद्धी तुजी आसा, ती बाळबुद्धीच्यान तुवें आतां मातसो एक सरपंच जावं गांवचो बापूय म्हणून तसो विचार करपा जाय, जेणे करून हो जो डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट येता तितून कसलोच फायदो ना. आनी हे इतके जे गोंयभर आयज प्रोजेक्ट येता तेतून कसलेच गांवच्यांक तेंच्यांनी फायदो केल्लो ना. ना थंयच्यान जॉब मेळना, ना गांवच्या लोकांक कसलो एक हें कसलो प्रॉफीट जातलो हेजो फायदो मेळना. सेम प्रोजेक्ट ऑलवेज आसा आनी ते थंय ते ओपन करपा पळयता, जी एरिया आसा ती ओपन करपा पळयता, तेका लागून हे प्रोजेक्ट येता. आनी हे क्लियरली कळटा. आनी जशें आमी पयर मिटिंगेक आयकल्लें बरे बरे एनवायरमेंटलिस्ट आसले, तेंच्यांनी सांगलें की हें उदक इतकें आसा हांगा, ते फाल्यां सकाळीं पणजेन जर उदक ना जाल्यार तें उदक तांकां पावूंक शकता. हे तरेचो हें आसा. म्हणल्यार सरपंचान तेजें समजोवपा जाय. आनी तेणें तुजे पंचायती फुड्यान आसा ते पंचायतीचो तुवें गरिमा राखून लोकांक येवन मेळपा जाय. वयर जालोलो प्रोटेस्ट आनी तो वयर आतां पंचायतीच्या दारान पावलो. तर कितें म्हणपाचें आहा? इतलेर आमकां जाल्लें की आतां वयर प्रोटेस्ट जालो तो आतां आमी पंचायतीच्या दारान हाडटा की आमकां एक सरपंचा कडेन एक उत्तर जाय. तो पयलीं म्हणटालो कितें लोकांक नाका जाल्यार आपल्याक नाका म्हणून, पूण आतां तो चेंज जाल्लो आसा. सो आतां आमकां लोकांक सगळ्यांक आमी घेवन वयता आनी लोकांच्या फुड्यान तेणी सांगपाक जाय की जर आपल्याक तो प्रोजेक्ट जाय काय नाका तो. तेका लागून आमी आयज एकठांय जाल्ले हांगा तेच विचारपाक. आनी फाल्यां आमचो मेगा प्रोटेस्ट आसतलो आनी हे महायुद्ध आहा ते कंटिन्यू चालूच उरतले. कित्याक हो आमचो अस्तित्वाचो एक लढो. आयज ना जाल्यार सोमते आमी सोंपतले. सो तेका लागून आमी फाल्यां एकठांय जावपाक एका आमच्या विलेजरांक इनवायट केल्लें आसा.
निकिता, आता तूंय हांगासर येयलें आनी वयर जेन्ना प्रोटेस्ट जालोलो, मिटींग जाली, सरपंचाची परिस्थिती उपस्थिती नाहलेली, पण आयज पंचायतीन येयले, तुका सरपंचूय ना कोण ना, तर कितें म्हणपाचें आतां? आतां आमी पंचायतीन येयल्ली, आमकां सरपंच मेळोंक ना, तर आमी आतां सरपंच मेळोंक ना म्हणून आमी कितें परती वयपाची ना. आमी हांगाच बसतली आनी जो पर्यंत आमकां सरपंच येवन आमचे कडेन उलयना तो पर्यंत आमी हांगासरले हालपाची ना. कितके दीस तूं काडटा न्हू आमकां मेळपाक, तूं काड. इतकें तुका हांव सांगता की तूं आमकां मेळ्ळ्या शिवाय आमी हालपाची ना. तुका कितके दीस जाय ते घे. कित्याक तुका पुता म्हणलो सगल्यांनी, तुका बाबा म्हणलो, तुका गांवचो बापूय म्हटलो आतां, तरी तूं आपले हे जे गांव आसा ते गांवान येवन तूं आमकां तोंड दाखोवंक सोदिना. सगळे जाण येयले, तुका आमी इतलेंय सांगलें आतां की तुका कोणूच कांयच विचारपाचो ना. जशें मायन सांगलें आतां, हे भावानी सांगलें, तुका कोण काय म्हणपाचो ना. बस मातसो आमकां येवन तोंड दाखय. आमकां दिसोन दी आमची पंचायत जी आसा ही आसा जिती ना. थंय आमकां तयार वयर दिसलेलें की ती मेली म्हणून सगळ्यांक दिसली, पंचायतीचो कोणूच ना. हांगा तरी येयला आतां, तुज्या दारान येयली पळय, सगळी टिमूच घेवन येयला दारान, दिश्टी पड ना. तो पर्यंत आमी हांगाच बसतली. आनी लोकांकूय हांव सांगता, फाल्यां जें आमी तुमकां सांगलां हांगा येवन सगळ्या लोकांनी येवचें, गांवच्या लोकांनी येवचें. तुमकां आतां मातशें पयस जाल्यार दिसता की पंचायतीन कोण येता कोण वचना. हांगा बसा, तांकां सांगा कितें करता हें सिस्टम तुमकांच आहा. सगळे लोकांक आमी आतां ग्रास लेवल सगळे डॉक्युमेंट्स तुमकां दिल्ले आसतना सुद्दां तुमी ते दोळ्या वयल्यान काडटा. आनी आतां जेन्ना आमी ग्रास लेवलान सिस्टम ही चलयता, जी ओग्गी सारकें तुमी म्हणटा आमकां ओग्गी रावा, पेपर वर्क करा, सगळें पेपर वर्क चल्लेलें हांगासर, आनी तूं जाय जाल्यार आमकां मेळना. सो सगळ्यांक हांव म्हणटा, पांय पडोन सगळ्यांनी फाल्यां येवचें. हांगा ताका जी मेजॉरिटी म्हणून तेंच्यांनी एक स्लोगन दिल्लो आहा, तो मेजॉरिटी फाल्यां मातशी दाखोवची. तुमी तयार येवन तर दाखयल्लेच आसा, फाल्यां हांगा येवचें अशें तुमचे कडेन हांव मागता. देव बरें करूं.